आज सकाळी न्यूजान आमी एक व्हिडिओ पळयलो आनी तो व्हिडिओ पळोवन खूप वायट दिसलें. हेल्थ डिपार्टमेंटाचे थोडे पोस्ट आयल्या 100 सुमार आनी त्या पोस्टा खातीर 4000 ते 4500 लोक जे कॅन्डिडेट्स आशिल्ले, जे मॅक्झिमम यूथ कॅन्डिडेट्स आशिल्ले आनी मॅक्झिमम भितर वुमन कॅन्डिडेट्स आशिल्ले, ते आज इंटरव्यू खातीर डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिसान आयिल्ले. आनी ती लायन फ्रॉम डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्व्हिस टू कला अकॅडमी पर्यंत आशिल्ली आनी डिपार्टमेंटान हाजेर कसलोच सारको अरेंजमेंट करूं नाशिल्लो. हें पळोवन सामकें वायट दिसता. आज आमी हेल्थ डिपार्टमेंट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट म्हणटा. हेल्थ सेक्टर म्हणटा ते एज्युकेशन आनी हेल्थ वी कन्सिडर एज द टू मोस्ट इम्पॉर्टंट सेक्टर्स. आनी तांचे इंटरव्यू स्पेशली फॉर नर्सिंग पोस्ट ताका जर तुमी कांय अरेंजमेंट करचे ना, हाजे परस वायट गजाल आनी कांयच ना. तरी नशिबान आज पावस पडूं ना. पावस पडिल्लो जाल्यार तांच्या बाबड्याचें कितें जावपाचें, ती खंय वचपाची. आज सरकार उलयतना म्हणटा की वुमन एम्पावरमेंट, असलो अरेंजमेंट करून. दुसरे हातून एक दिसून येता की गोंयांत कितलो अनएम्प्लॉयमेंट आसा तो. आनी ही जी कॅन्डिडेट्स आयिल्ली, जी यूथ कॅन्डिडेट्स आशिल्ली, जी बायलां जी इंटरव्यू खातीर आयिल्ली, ती गरज आसा म्हणून आयिल्ली जॉबाची. आज कोविडा मागीर सगळ्यांची परिस्थिती सारकी ना. खूब जाण फायनान्शियल क्रायसिसान आसा. थोड्यांक घर चलोवचें पडटा, थोड्यांची फायनान्शियल परिस्थिती सारकी ना म्हणून तांकां जॉब जाय पडटा. थोड्यांची आवय बापूय जाणटी आसता, तांकां सांबाळपाक जाय म्हणून जॉब जाय पडटा. आनी अशा पोस्टाक आमी म्हणटा नर्सीस जेन्ना आसता ऑर दोतोर आसता, दे आर डुईंग अ नोबल सर्वीस. असल्या पोस्टा खातीर तुमी कांयच अरेंजमेंट करनासतना इंटरव्यूज दवरता. दिस इज व्हेरी बॅड. दुसरें, हे पोस्ट थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कित्याक जावना, हो म्हजो एक तांकां प्रश्न आसा. कित्याक आज जर हे थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जाल्लें, कोणाक कसलो प्रॉब्लम जावचो नाशिल्लो. आनी दुसरें, जेन्ना नर्सिंग पोस्ट आसता ऑर कसल्याय कॉन्ट्रॅक्टाचे पोस्ट आसता, ताका लोकांच्यो एंट्रीज एज अ कॅन्डिडेट म्हणून आसताच आनी भरपूर आसता. हे तांच्यांनी खरें म्हळ्यार तालुका वायज करपाचें. प्रत्येक तालुकान जर तांच्यांनी इंटरव्यूज दवरिल्ले जाल्यार ही परिस्थिती जावची नाशिल्ली. आमी फुडें कितें जाय म्हणसर रावपाक शकना. आज नशिबान पावस पडूं ना, पुणून म्हज्या कोतान तांच्यांनी हे तालुका वायजूच करपाचें. जाल्यार सगळ्यांक बरें पडटा आशिल्लें. जे कॅन्डिडेट येता तांकांय बी आनी जे इंटरव्यू घेता तांकांय बी. कित्याक एका दिसान 4 ते 4,500 लोकांचो इंटरव्यू घेवप इज नॉट पॉसिबल. आनी हो फिगर मेळ्ळा तो थ्रू न्यूज इन्फॉर्मेशना वयल्यान मेळ्ळा. आनी इवन जे इंटरव्यू दिता, जेन्ना कोणूय इंटरव्यू दिवपाक वता तो तकलेन सामको फ्रेश आसपाक जाय, जाल्यारूच तो इंटरव्यू बरो दिवपाक शकता. पूण तांची जर अशी 4-4, 5-6 वरां जर लायनीन रावन तांकां इंटरव्यू दिवचे पडले, तांची मेंटल परिस्थिती कितें जातली तें तुमी चिंतात. कशें बरें दितले ते इंटरव्यू. एटलिस्ट जर ते 2-3 कडेन जर दवरिल्ले जाल्यार तांकां तितलो कमी टायमूय मेळटा आशिल्लो आनी इंटरव्यूय तांकां बरो दिवपाक जाता आशिल्लो. हांव सरकारा कडेन मागता की यू कन्सिडर दीस एज अ आय ओपनर. आनी तांचे कडेन हें मागता की अशी गजाल परत जावची न्ही, हें तांच्यांनी मातशें पळोवन घेवचें. आनी फुडले जे इंटरव्यूज आसा तातूंत भितर सारकें ट्रान्सपरन्सी आसची आनी जाता तितले थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन तांच्यांनी करचें. आनी अशे इंटरव्यूज अरेंज करचे, अरेंजमेंट अशे तरेन करचो जातूंत खंयच्याच लोकांक, जे यूथ आसा आमचे, कित्याक आमी म्हणटा ना यूथ आर द फ्युचर ऑफ द कंट्री म्हणटा, जाल्यार खंयचेच यूथ आसूं नाल्यार कोणूय जो इंटरव्यूआ खातीर येता ताका त्रास जायना अशें तांच्यांनी इंटरव्यूआचो अरेंजमेंट करून दिवचो. अशें म्हाका म्हगेली एक सरकारा कडेन मागणी आसा.